आम्ही रिवर नॅव्हिगेशनचो डायरेक्टर आहा श्री विक्रमसिंह भोसले यांच्याकडे येयल्ले कित्याक आतां रोरो फेरीबोटी ह्या 7 तारखेक तेंच्यांनी स्टार्ट जावपाची आसा आनी रोरो फेरीबोटी ही म्हाका दिसता चोडणेकारांक ही उपयुक्त ठरतली बरी गजाल आहा पूण रोरो फेरीबोटीक सुरू जाल्यो जाल्यार आमचे चोडणेकारांचे अनेक ज्वलंत प्रश्न आसले ते रोरो फेरीबोटी कितलो टायम चलतली कशी चलतली मागीर स्पेशल टायम आमचो कसो आसतलो आमकां दर कितलो आसतलो तेजो कित्याक प्रेजेंट आमकां आतां फ्री सर्वीस आसा कम्युटर्स फ्री आसा 2 व्हिलर्स फ्री आसा 4 व्हिलर्सांक आमी 10 रुपया दिता आनी ट्रक आसा आनी तेज्या विशयी आमी तेजेर आयज सविस्तर म्हायती घेवंक येतली कित्याक लोकांक अनेक शंका आसली आनी हेची म्हायती खरी म्हणशी जाल्यार डिपार्टमेंटान पंचायतीक स्थानीक पंचायतीक 4 तारखेक फाटले हें केल्ली आनी 6 तारखेर मिटींग घे म्हणून सांगलेलें तांकां लोकांक कळपाक आनी तेंच्यांनी सांगलेलें मंत्री आमचो R&D जो मंत्री आसा श्री सुभाष फळदेसाय होय येता म्हणून सांगलेलें पूण पंचायतीन आमची कांय दखल घेवंक ना म्हणून आमकां चोडणेचे जे सिटीजन्स आहा जे कन्सर्न सिटीजन आहा ते आयज आमी वॉट्सॅपाचेर कॉल करना फुडें इतले लोक आमचे आयज मुद्दाम येयल्या कित्याक जेन्ना मागीर एकदां स्टार्ट जातली तेन्ना मागीर ते आमकां कठीण वयतलें तेच्या पयलीं म्हटल्यार आमी चवकशी घेवया आनी ही आमी आयची जी म्हायती आमकां सरान दिल्या जो विक्रमसिंह भोसले ती आनी आमकां सामकें वी आर 100% सॅटिस्फायड एम आय करेक्ट 100% सॅटिस्फायड जालें आमकां आनी ती जी तेणें आमकां आयज आश्वासन दिलां त्या प्रमाणे ती खरी उतरूंक जाय कित्याक प्रॅक्टिकली वचपाक जाय अशी आमी आशा धरता आनी ती वयतली कारण आतांच सांगलेलें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें 2 व्हिलरांक चार्ज करता म्हणून आतां डिक्लेअर केला त्या प्रमाणे तेंच्या हेड्यान दिला की सरकारान निर्णय घेतलेलो आहा की पॅसेंजर फ्री 2 व्हिलरूय फ्री दवरता म्हणून सांगल्या आनी जे 4 व्हिलर आहा तिंकां जे चोडणेकार आहा जावं कोण डेली प्रवास करता तिंकां 15 रुपया घेता म्हणून सांगल्या आनी जे कोण हार्डली केन्ना वयता ताका 30 रुपया दिता म्हणून सांगल्या आनी बाकीचे जे कितें आसा टेम्पो जावं आनीक आहा तिंकां 100 रुपया आनी व्हडले हेवी ट्रक्स या लोडेड तिंकां सांगल्या 400 रुपया आसा जो पयलींचो दर आहा पळय तो आनी त्या शिवाय आतां जे आसा रोरो फेरीबोटीन जे लोडेड ट्रक कितें वयता तिंकां टना फाटल्यान पयलीं 20 रुपया आसले ते आतां डायरेक्ट 50 रुपया केल्या म्हणून 50 रुपीज पर टन म्हणून म्हाका दिसता हार्डली जे हे आहा ट्युरिस्ट जे आसा तिंकां मातशी मायज फी आहा पूण ते आमी पयलींच सांगलेलें ट्युरिस्टाचे वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट ट्युरिस्टांक कितें ते सरकारान घेवनी आमचें कांय करना की ट्युरिस्ट इज अ गव्हर्मेंट आमचे हे हांगासरले ट्युरिस्ट म्हणून ते पयशे घेवनूच येता आनी तिंकां दोन ते मोजेक येता हांगासर तिंकां फारीक करपाक ना पूण डेली कन्सर्न आमचो आसा तो आमच्या लोकांचो खास करून आमी येयल्ले मुद्दाम येयल्ले कित्याक ही फेरीबोट कशी चलतली कित्याक सुभाष फळदेसायन आमकां सांगलेलें की ह्यो रोड फेरीबोटी येना फुडें त्यो बाकीच्यो ज्यो फेरीबोटी सवय आहा त्यो आमी विड्रॉ करतले म्हणून पूण विड्रॉ फेरीबोटी आतां येदी व्हडल्यो ह्यो एके फेरीबोटीन 22 हे जाता 150 सुमार 2 व्हिलर जाता 100 लोक जाता तितून 150 लोक जाता पूण एक आतां आमकां मदींच फेरीबोट तर करपाक जाय जाल्यार कशी करतली काय म्हणून तेन्ना आमकां तेणें म्हायती दिल्या प्रमाणे सकाळची 7 ते 9 पर्यंत रोरो फेरीबोटी ह्या मार्गार चालू उरतल्यो म्हणून रातच्यो 9 सकाळी 7 AM टू 9 PM ह्या दरम्यान रोरो फेरीबोट आसतल्यो नंतर कितें आसतलें काय म्हटल्यार तेणें सांगल्यार 3 ह्यो फेरीबोटी आहा त्यो 3 दवरतल्यो म्हणून लोकांच्या प्रवासाक लागून की हांगासर रायबंदर वाटेन 2 फेरीबोटी दवरतले आनी तोंडा वाटेन 1 फेरीबोटी दवरतले आनी तेजो हो दर आसतलो तो तेणें सांगला सेम आसतलो म्हणून आनी तो आसा जाल्यार म्हाका दिसना आमकां चोडणेकारांक कितें डिफिकल्टी जातल्यो म्हणून जे नॉर्मल आसा तेच जातलें आनी म्हाका दिसता ज्यो तेणें आतां दिल्या म्हायती रोरो फेरीबोटीचो एक ट्रिपीचो डिस्टन्स जो स्पॅन आसा आनी फेरीबोटी गाडयो काडपाक पासून तो 13 मिनटाचो हो दिला बरोबर न्हू 13 मिनीट हरशी फेरीबोटी आतां ज्यो आसा त्यो फाटले रिवर्स घेवपाक हे करता 20 ते 25 मिनटां लागता म्हणजे हितून बेनिफीट आमकां जातली ही निश्चितूच आसा. What he has already told you all the positive things. I hope you don't mind me speaking in English. Yeah, no. Okay. At the back of this, I had drafted a few question set, which I will give one copy to the press, no doubt. And I asked all these questions, and all the questions were answered. Some are satisfactory, some are not. Okay. Like in terms of the tonnage of the ferry, the carrying capacity, and the water displacement of the load. He has no answer to that. He said that is the operator who will be concerned about it. He puts the thing entire onus on the operator, whoever the operator XYZ.
when it comes to safety measures during the stability of the vessel while commuting passengers, he said that is the operator's job. When it is a response of plans and procedures, okay, when it comes to emergency, in case of a mishap or anything happens, he said that is the operator will take note of that. There is no insurance as of now. There is no insurance for passengers, although it's a state-of-the-art ferry. I've also observed that he didn't have an answer. He diverted the question when it came to the Ro-Ro ferry being conducted. The assessment has been done. So, in fact, to brief it in all in short, with regard to infrastructure, operation, compliance, the social impact, he said even though we are having the Salim Ali Bird Sanctuary, he said that the tourist will be charged extra. So when you charge the tourist extra fare for commuting in the same ferry which we are commuting, it is a bit of indifference. It is not non-constitutional. You understand what I mean? The main thing is it is going to cut down on tourism. They will not be coming much, and our local community will be suffering also. So there should be a fixed price for everybody. One country, one law is applicable to everyone. Okay, you can't go to Ranthambore or to Kanha National Park and expect to pay more than the locals over there. It is quite logical. When it comes to the infrastructure, which is on either side, he didn't speak about anything about infrastructure. He pushed past the buck, saying that there is lack of space, which is true. But we need to he has to get in touch with the panchayat and with the other departments and acquire land so that parking is done separately and so commuters don't have any hindrance while boarding and getting off the ferry. When it comes to seasonal variation, he said it's going to be 7 to 9 p.m. as Sri Krishna has told you. The rates also he has explained. And when it comes to washrooms, there are washrooms on the ferry which will be utilized. There are two separate, one is for the staff, one is for the commuters. And when it comes to certification for the operation of the Ro-Ro ferry, he said everything has been done. Without that, they will not press it into service, so which is a very good sign also. And I would like to wrap it up with that. He said there was no provision for wheelchairs or for handicapped people, disabled people and senior citizens. There is no discount. Everybody is having one flat rate. But he has promised to put signs inside where the seating area is for senior citizens and for ladies and for disabled as well. So that is one positive thing also which came out from there. And I think the rest, I think Sri Krishna Bar has already explained to you all. If you all have any other questions, please feel free. You can ask. There is nothing. The disabled आम्ही तिथं आला ते एक बरं म्हणून सीटाचेर एक मार्क करून बरं एक चार तरी सीट रिजर्व करा म्हणून. ओके, दे आर एग्री, ही इज एग्रीड. मोस्टली पॉझिटिव्ह हे आमकां मेळ्ळा. सो दॅट शूड बी पुट इन प्रॅक्टीस. देखूच आमचें आसा ते आतां एक 15 ते म्हयन्या भितर घडलें आनी त्या प्रमाणे आमी मिटींग घेतली चोडणेकार. सर, चोडून विलेजर्स येयले, कितें डिस्कशन जालें? ते चोडणाचे थोडे लोक येयले आनी तेंचे जे क्वेरीज आसले ते विचार जाले की टायमींग कितले आसताले फेरीबोटीचे Ro-Ro आनी ती टायमींग जातकूच आमचे नॉर्मल फेरीबोट आसताले काय ना. तांकां आमी सांगलां की सकाळी 7 ते रातचे 9 पर्यंत Ro-Ro फेरीबोट चलतल्यो आनी 9च्या उपरांत सकाळी 7 पर्यंत आमी दुसरे 3 फेरीबोटी दवरतल्यो, सादे फेरीबोट ते ऑपरेट करतले. रेट डिफरन्स सर? रेटीचे जे जाला डिस्कशन म्हणजे अप्रूवल गव्हर्मेंटान जे धाडला त्या प्रमाणे विथ पास कार जी आसा 4 व्हिलर ताका 15 रुपीज पर ट्रीप पडटली विथ पास. आतां 10 रुपया आसा ती 15 रुपया जातली विथ पास. आनी ज्यांच्या कडेन पास ना तांकां 30 रुपया दिवचे पडटले एवरी ट्रीप. मागीर LCV जे आसा 407 बी ताका पयलीं आसली 20 रुपया, आतां 100 रुपया जाल्या. आनी हितून आमी दुसरे एक डिपार्टमेंटान रेट इंट्रोड्यूस केल्या ते म्हणजे रेंटल जे कार आसा, रेंटल कार तांकां 100 रुपया. टुरिस्टाची ज्यो कार आसा, टुरिस्ट ओन ड्रायव्ह करता ते तांकां 300 रुपया. आनी टुरिस्ट जे जॉय रायडाक वयता, ही Ro-Ro फेरीबोट आसा AC आनी वेल इक्विप्ड आनी फास्ट. खुबशे आमी एक्सपेक्ट करता की खुबशे टुरिस्ट लोक
तिथून जॉय रायडाक वयतले तेन्ना त्या टुरिस्टाक 50 रुपीज पर हेड दिवचे पडटा. अशे रेट्स एप्रूव करून गव्हर्मेंटा कडल्यान येयले. आतां आयज ते नोटिफिकेशन लोकलांक डिफरन्स आनी टुरिस्टांक डिफरन्स इनजस्टीस दिसना न्हू. टुरिस्ट खंय वचपाचें कमी जावचें ना. टुरिस्ट फक्त जॉय रायडाक वयतले. लोकल्स आर फ्री, 2 व्हिलर्स आर फ्री. पण जे लोकल्स आमी अशें एक्सपेक्ट करता की एक तर पणजीच्या लागीं रूट आसता, मोस्टली 500 रुपया दिवन क्रुजार वयच्या पेक्षा लोक इट इज ती रोरो फेवड आसा ती क्रुजार पेक्षा बरी आनी फास्ट आसा. सो लोक हांगा 500 रुपया घालच्या पेक्षा फुकट वचपाक ट्राय करतले मोस्ट प्रॉब्ली. ते जर येत जाल्यार लोकल लोकांक त्रास जावं शकता आयलंडाक. आनी लोक एकदां वतात जाल्यार ते आनी 2-3 ते एक वरभर ते उरतले कित्याक केबिनूय AC आसा, टॉयलेट फॅसिलिटी आसा. ताका लागून तेंच्या कडल्यान कितें रेवन्यू डिपार्टमेंटाक मेळपा जाय म्हणून गव्हर्मेंटान असो डिसिजन घेतला की तांकां टुरिस्टाक 50 रुपया चार्ज करपाचे टुरिस्ट जर येयले जाल्यार. आनी तांचे जर व्हेकल घालून जर सेल्फ ड्रिवन व्हेकल जर टुरिस्टाचे येयले जाल्यार तांकां 300 रुपया. पासो कोण एप्लाय करू शकता सर? पास सिस्टम आमी आतां ॲप डेव्हलप केला ऑलरेडी R&Dचो. तो ह्या विकान इन्स्टॉल जातलो सायटीचेर. पासा कोणी एप्लाय करू शकता सर? कोणी एप्लाय करपाचें. ताका पासाचे सादारण काराचे पासाक 900 रुपया जर दी तो कितल्या फावटी येवन वचूं शकता. 900 रुपया म्हयन्याक. 900 रुपया. हय. ह्या 8 दिसान एक 10 दिसान चालू करपाक सोदता. एकदां कन्फर्मेशन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे जर जाय आमी कन्फर्मेशन मागला गव्हर्मेंटा कडेन इनॉग्रेशन करपाक. ती डेट फिक्स जातकच तुमकां इन्फॉर्म करता. सो आतां जे रॅम्प्स बीन आहा ते फिजिबल आसा रोरो फेरये खातीर? रॅम्प्स आनी फेरीबोटीक जशे जाय तशेच आमी रॅम्प्स बांदल्या आनी रॅम्पा प्रमाणेच फेरीबोटी डिझायन केल्या. हाय टायड लो टायड ते सगळें कन्सिडर करूनच कित्याक ही फेरीबोटीची डिझायन बांदच्या पयलीं एप्रूव करचें पडटा ऑथॉरिटी आसा कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स अंडर द IB एक्ट. आनी हेजे डिझायन जे आसा ते ही सगळे सर्वे करूनच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान पास केल्या. टोटल कितले फेरयो आसतल्यो? 2 रोरो फेरी आसा. इट इज कॉल्ड 16 car capacity. It is 16 car can be taken and around 40 2-wheelers can be taken. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said. Let's end sword drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end sword, join the tribe. Back on the book with that all out. Back on the book with that all out. Enough said. Never see me 'cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream.